Hey guys, also I hope you guys doing great. I'm back with new vlog and आज almost 30 नी something 30th vlog upload करता हांव आणि बेसिकली एक वीक जालो ऑलमोस्ट अशें धरूं शकता. एक वीक जालो हांवें अपलोड करूना व्हिडिओ. लास्ट व्हिडिओ जो अपलोड केल्लो तो पयलीं शूट केल्लो व्हिडिओ आशिल्लो. सो इट्स बेसिकली 1 वीक अपलोड करूना व्हिडिओ आणि मातसो खंय तरी भायर सरतालो हांव. बेजार येयलो घरान बसून म्हणून म्हटल्यार व्हिडिओ शूट करूया आनी तुमकांय दाखोवया कितें तरी आनी पळोवया तुमी वत कशें वळला तें हांगासर. And let's go guys. बारीक सो व्लॉग करून घालता तुमच्या खातीर. ओके, सो एन्जॉय द व्लॉग. सो यस गायज हांव पावलो आनी करूया आतां व्हिडिओ मरे करपाचो म्हणजे तेच्या पयलीं गाडी पळया, बायक पळया म्हाजी तुमी. सो व्हिडिओ करपाचो म्हणजे मरे खूब दीस जाले व्हिडिओ अपलोड केला. तशें तुमकां सांगलां करूंकूच ना व्हिडिओ अपलोड. खूब दीस जाले आनी म्हाका म्हणजे तो एक हांव जो 2 दिसान 1 दिसान डेली अदरवायज 2 दिसान व्हिडिओ अपलोड करता पळय तो रूल खंय तरी मरे ब्रेक केलो आनी आतां मरे व्हिडिओच करपाक इंट्रस्ट येना जालो. वत खूब दोळ्यार मारता म्हाज्या. सो व्हिडिओ करपाक मरे इंट्रस्टूच येना जालो. सो काल मरे 2 दीस खरें सांगपाचें व्हिडिओ हांवें शूट केले, व्हिडिओ हांवें डिलीट केले. म्हणजे शूट करून अर्दो व्लॉग जालो मरे डिलीट केलो. तो वायब खंय तरी कनेक्ट जायना जालो. सो आयज मातशे एफर्ट्स घातले, मनाक तयार केले आनी सांगले की चल खरी आयज कितें तरी. सो हो जो व्हिडिओ हांव भायर कित्याक गेलो घरा कडेन उलयलो आनी घातले म्हणजे तेजी मजा येना. सो बॅकग्रावंडान कितें तरी लोकेशन जाय न्ही तुमकां म्हणून हांव भायर येयलो घराच्या. आनी अदर दॅन दॅट गायज न्ही आनीक सांगता हांव इंस्टाग्राम अदरवायज खंयच्या सोशल मिडियाचेर तुमी न्हू यूट्यूब खंयच्या सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ घालता न्ही कन्सिस्टन्सी चड इम्पॉर्टंट आसा. मिन्स रेग्युलर व्हिडिओ घालपाचें चड इम्पॉर्टंट आसा. एटलीस्ट 2 दिसान किंवा 3 दिसान एक व्हिडिओ घालपाकूच जाय. सो दॅट तें कनेक्शन लोकां कडेन क्रिएट जालां तें तशेंच उरूं न्ही. अदरवायज तें कनेक्शन तुट्टा ऑटोमॅटिकली. सो कितेंय करता तुमी, कॉमेडी व्हिडिओ करता, ट्रॅवल व्हिडिओ करता, व्लॉग करता, कितेंय करता, खंयच्या फॉर्म ऑफ व्हिडिओ कॉन्टेंट तुमी करता न्ही रेग्युलर कॉन्टेंट अपलोड करप खूब गरजेचें आसा. अदरवायज तुजें तो फेस वॅल्यू क्रिएट जाला पळय तो लॉस जाता. आनी सो कीप डुईंग इट आनी जस्ट चॅक आउट द लोकेशन गायज. हांव मरे प्रॉपर सिनेमॅटीक घालता तुमकां हितून कळ्ळें न्ही. जस्ट अमेझींग येता यार ह्या कॅमेराचेर फोनाचेर. सो यस गायज हांगासर हांवें अशें सिनेमॅटीक शॉट घेतले कळ्ळें न्ही. आनी हो जो एरिया पळय तुमी पळयला पळय व्हिडिओ भितर तो मरे एरिया सकयल्लो तो उदो आसा पळय तो डीप एरिया आसा कळ्ळें. व्हडलो हेसो आसा आनी थंय सकयल मरे गोरवां बीन देंवता रे. पयलीं रे आतां कोणाची तितली गोरवां बीन ना. सो बेसिकली वच चड पडटा. आनी हांव जें म्हणटालो पळय फेस वॅल्यू हे जाता डावन जाता हे जाता ते जाता पळय म्हाजें मरे जेन्ना हांव फाटल्या दिसांनी आतां व्हिडिओ बंद केला अपलोड करपाचें पळय तेन्ना म्हाजे 48 आवर्सान मरे 200 कितले 300 बीन व्ह्यूज आसा आतां 48 आवर्सान. आनी जेन्ना हांव रेग्युलर व्हिडिओ अपलोड करतालो पळय तेन्ना जेन्ना रेग्युलर डे बाय डे करतालो पळय तेन्ना म्हाजे 1548 आवर्सान आसतले व्ह्यूज आसतले. आनी 2 दिसान एक करपाक लागलो पळय तेन्ना 1200 1000 अशें जावपाक लागले. सो तसोच तो हे जावपाक लागला डावन रीच डावन जावपाक लागता जेन्ना तूं व्हिडिओ स्लो अपलोड करपाक लागता. सो 2 दिसान 3 दिसान गॅप घेवपाक लागता. आवयस कितें व्ह्यू आसा रे पळया तुमी हांगासर. मातशें फूल वचून दाखयता लागीं वचून दाखयता तुमकां. हांगासर येवूच नाशिल्लो मरे केन्ना हांव. जस्ट वेट.
सो येस गायज, हांवें सिनेमॅटीक जो शॉर्ट्स जाय आशिल्लो म्हाका तो घेतला हांवें. सो आनीक सांगता मरे, म्हाका खूब जाण लोकेशन बीन विचारता. जस्ट अ मिनिट ना, थंय आमी. सो लोकेशन बी विचारता पळय. प्रॉब्लेम कितें जाता खबर आसा, माझ्या सरावंडींग एरिया हो, कळ्ळें तुका, म्हाज्या घरा कडेन लागींचो एरिया हो. मातशें राव. ओके, सो तुमकां लोकेशन कितें म्हणून दिवं म्हाका कळना. कांटो लागलो म्हाका. लोकेशन कितें, कांटो लागलो. सो कितें म्हणून दिवं हांव तुमकां लोकेशन. प्रॉब्लेम तें जाता, म्हाका कळना कितें लोकेशन दिवपाचें तें आनी कशें. आमचे हे न्हंय बीन आसा पळय, तो त्या एरियेचो ब्लॉग असो समजया तुमी आतां, कळ्ळें. सो लागींच्या घरा कडचो कितें, लागीं घरा कडचो कितें लोकेशन दिवं. सो तुमी पळोवंक शकता हांगासर कशें व्यू येता तो. सो या, दॅट्स इट आय एम सेइंग. बट मागीर केन्ना दिवया रे फ्युचरान लोकेशन. पूण तुमी हांगा लोकेशनाचेर येवन करतले कितें, शिट मॅन, करतले कितें तेवूय आसा न्ही. सो केन्ना कुर्डीन बी येता न्हू जाल्यार म्हाका विचारा. कुर्डीन बी येवपाचें आसा न्हू तुमी, तेन्ना हांव मागीर तुमकां सांगूं शकता की अशें अशें खंय तरी गेल्यार तुमकां प्लेस मेळटलो म्हणून. आनी सो या, दॅट्स इट. हांव मरे परत त्या फर्स्ट प्लेसीर गेलो पळय थंयसर वयता मातशें, आनी मातशें म्हाका व्हिडिओ जाय ते शूट करता. आनी गरमी चड म्हळ्यार वो पावस वो चड पडटा रे, सामकें लागता. सो यस, कीप वॉचिंग. गायज, हांव मरे बायकार आतां बसला. बट तेच्या पयलीं एक सांगता तुका, आतां वचपाकूच आसलो हांव, बट म्हाका याद जाली ती हे की हांव मरे ब्लॉगिंगा भितर मरे रिकटेक घेवपाक मेळना. हांव मरे हांगा एक्टींग करना, कळ्ळें. एक्टींग ही डिफरंट आसता, दुसरी आसता. आनी ब्लॉगिंगा भितर जें आसता पळय तें डिफरंट आसता, कळ्ळें न्ही. ताका एक्टींग म्हणना आनी एक्टींग करपाक मेळना. आनी जर हांव एक्टींग करून रिटेक घेवन व्हिडिओ करपाक लागलो न्ही जाल्यार तें स्क्रिप्टेड आसतलें. आनी म्हाका खरेंच हांवें पयलींच सांगलां, म्हाका स्क्रिप्टेड कांय करपाचेंच ना. जो रॉ आसा पळय, कितें आसा पळय म्हाज्या भितरल्यान जें रॉ कितें आसा पळय येता पळय तेंच दाखयतलो हांव. सो समटायम्स मातशें तें अंडरस्टँड करून घेया, कळ्ळें न्ही. खूब कॉमेंट येता म्हाका, पर्सनली DMसूय येता म्हाका. सो प्लीज अंडरस्टँड दॅट. एंड चला आतां घरा वयता. तुमी पळोवया मुखाल्लो व्हिडिओ. सो हे गायज, तुमी देवूळ पळयता हे, ह्या देवळाचो मरे हांवें एक ब्लॉग केला जाणा तुमी. आनी त्या ब्लॉगा भितर हांवें घातला ओल्डेस्ट टेंपल फ्रॉम माय विलेज अशें घातला पळय थंबनेलान बी. तुमकां खरें सांगता, तो जो ब्लॉग आसा खरें देवाच्या देवा तुवें खूब उपकार केला म्हाजेर अशें म्हणटा हांव. त्या व्हिडिओचो जो इम्प्रेशन रेट आसा पळय तो मरे ऑलमोस्ट 50,000 आसा. 50,000 इम्प्रेशन येयला तेजेर. युट्यूबान तेजेर व्ह्यूज हे इम्प्रेशन धाडला. आनी इतको बरो रिस्पॉन्स न्हू देवांच्या व्हिडिओचेर आनी देवळाच्या व्हिडिओचेर. हांव खरें ब्लेस फील करता की देव आसा अशें म्हाका दिसता खरें तर. आनी कशें सांगता, जेन्ना केन्ना मरे हांव यूट्यूब स्टुडिओ ओपन करता पळय, ते स्टुडिओ ओपन करता तेन्ना व्ह्यूज चॅक करता पळय, तितून मरे 1 वरा भितर 5 तरी व्ह्यूज आसता. हो जो व्हिडिओ हांगासरल्या देवळाचो व्हिडिओ घातला पळय तेजेर 5 तरी व्ह्यूज आसता. अशें एक सुद्दां टायम हांवें पळयलो ना की तेजेर व्ह्यूजूच ना, 0 व्ह्यूज. हे केन्नाच पळयलें ना. दुसरे व्हिडिओ खूब आसा तेजेर 1 वरा भितर 0 व्ह्यूज आसता. बट ह्या व्हिडिओचेर केन्नाच अशें ना, ह्या देवळाच्या व्हिडिओचेर. सो मोरांचो आवाज आयकलो तुमी, मे बी कॅप्चर जालो आसतलो. सो यस, वयता हांव घरा. खूब वत लागता. सी यू. थँक्यू देवा. देव उपकार तुजो हात म्हाजेर असोच आसुनी तुजो सब. सो हे गायज, आय ऑलरेडी एडिटेड व्हिडिओ. म्हणजे घरा कडेन येयलो, जेवलो आनी सगळें काम जालें आनी व्हिडिओ एडिट केले हांवें. आउट्रो उरलेलो हांवें शूट करपाचो. सो आउट्रो शूट करता. सो यस गायज, जें हांवें म्हटलां पळय 2 दीस हांवें व्हिडिओ डिलीट केले म्हणून शूट करून, ती खरी गजाल. काल हांव मडगांव गेल्लो, व्हिडिओ शूट केलो आनी डिलीट केलो. तो वायब आशिल्लो पळय तो कनेक्ट जायना जालो म्हाका. आनी दॅट इज द रिजन आय डिलीटेड ऑल द व्हिडिओज वीच आय शूटेड. बट दॅट्स फायन, ते इट्स अ पार्ट ऑफ लायफ. सो आतां ह्या व्हिडिओचेर तुमी कितें करूं शकता, लायक करा, कॉमेंट करा, शेअर करा आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करा. सो दॅट हांव केन्नाय व्हिडिओ घालता तो तुका नोटिफिकेशन येतलें. आनी अदर दॅन दॅट एकूय सांगता दुसरें एक सांगता की म्हाका खबर ना आतां हांव कितले व्हिडिओ अपलोड करतलो आनी कसो करतलो. ऑलमोस्ट हांव 1 year बिजी आसतलो फ्रॉम दीस, म्हणजे चवथ जावन मे बी. सो आय डोंट नो कितें जातलें तें. बट टील दॅट मोग अजुनी तुमचो. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग दीस व्हिडिओ. बाय बाय. सी यू इन द नेक्स्ट व्हिडिओ.